Joel chapter 2 verse 25. जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला तितल्याय वर्साचे पीक हांव तुमकां भरती करून दितलो. Genesis chapter 12 verse 2 and 3. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलोय एक आशीर्वाद. तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवय आशीर्वाद घालतलो, तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवय शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशीर्वादां मागतली. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इजाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवले, कित्याक सरेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. ताचे दन दिरवें दीस वेता वेता सडकता आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सर्वेस्पोर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशचे घर उक्ते करतलो, तुजे भुंयन फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण कोणाय कडचो रीण तूं घेवचो नाय. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीजय आसतले. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्व पदवेदराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Leviticus chapter 26 verse 10. तुमच्या काणा खातीर तुमी जमो केल्ली आदल्या वर्साची दाणी इतली आसतली की नवी दाणयेक जागो करून दिवचे खातीर पोरणी उडोवची पडटली.